सावर्डे मतदारसंघात सध्या गणेश गावकार आमदार म्हूण आसा, पूण आता येवपी वेंचणुकेच्या फाटभुंयेर आदलो आमदार दीपक पावसकरान सावर्डे मतदारसंघांतल्यान वेंचणूक लडोवपाचे जाहीर घोशणा केला। आमदार विजय सरदेसायच्या संपर्कात आसा अशें सांगतनाच आपल्या मतदारसंघातल्या उदरगतीच्या प्रश्नाचेरूय ताणें सरकाराक लक्ष केलें। पळयात। एसटी भाव भयणाक हो गोंयाक न्याय दिवपा जाय। हे 4 रिजर्वेशन त्यांनी मागिल्लो असेंब्ली इलेक्शनाक, हे तांकां दिवपा जाय, कित्याक ते आमचे खरे राखणदार। त्यांनी पयलीं मेहनत करून हे आमचे गोंय स्वतंत्र केल्लें आहा, तेन्ना डेफिनेटली 4 मतदारसंघ जे मागता आनी फुडें ज्यो तेंच्यो मागणी आसा त्यो सरकारान पूर्ण करपाक जाय। तशें हांव त्या दृश्टीकोनान पळयना, म्हाका फायद्याचो पळयना, पूण जंय म्हाज्या मतदारसंघाच्या जनतेक अन्याय जाता, आतां मिराबागचो विशय आसा, तो विशय बऱ्यापैकी सुटिल्लो आसा, लोक हॅप्पी आहा, कित्याक लोकांची जमण्यो लोकांनी त्यो घडिल्ल्यो, ती बागायती घडिल्ल्यो आनी थंय बरें त्यो मिराबाग गांव डिस्ट्रॉय जातालो अंधाऱ्यान, आनी सरकारान एक योग्य निर्णय घेतला तो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करून। दुसरो विशय आसा एज्युकेशनाचो, तो फळस काडटा पार्सेकर फूड, जे रेंडरिंग प्लांट जो घालून जे लोकांचे हेल्थाचेर प्रश्न आसा, पोल्युशनाचेर प्रश्न आसा, त्या विशयाचेर सध्या ते विशय सरकारान म्हणजे गव्हर्मेंटान जे गव्हर्मेंट आसा त्यांनी सांगला आपूण तो विशय सोडटा, आतां बेगींतल्या बेगीन तेणी सोडपाक जाय। बाकीचे जे विशय आसा ते हांव जंय आमच्या मतदारसंघाचेर अन्याय जाता थंय हांव सदांच फुडें आसतलो। आनी एक सांगू तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता, हे सरकार 2022 निवडून आयला, हे सरकार पूर्ण फेल आसा, तेंची पॉलिसी सारकी ना। म्हाज्या मतदारसंघाक गव्हर्मेंट माध्यमांतल्यान जी डेव्हलपमेंट वर्क घातली ती आज पर्यंत कंप्लीट जायना। इलेक्शनाक हांव आतां 2027 इलेक्शन येतलें असेंब्लीचें, तितून हांव कॉन्टेक्ट करतलो। आतां काँग्रेसचे हे तेंचे घरचो विशय आसा, आनी तेंचे घरचो विशय तो हांवें उलोवप तेजेर येवचें न्ही। म्हाज्या मतदारसंघाक म्हाजें काम लोकां पर्यंत पावपाचें काम म्हाजें जोरान आसा, आनी लोकांचो म्हाका बरो प्रतिसाद मेळटा, आनी फुडले इलेक्शन हांव इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करतलो। पार्टी विचार करता, चालू आसा। विजय बाब सरदेसाय बरें काम करता गोंयचे खातीर, आनी म्हाजे बरे मित्र आसा, हांव विचार करता आनी फुडें म्हाजो प्रवेश जातलो ते पार्टीचेर हांव फुडें लोकांक, म्हाज्या मतदारसंघाच्या लोकांक विश्वासा घेवन गोवा फॉर्ट पार्टीच्या सिंबलाचेर हांव उबो रावपाचो प्रयत्न करतलो। पूण गोवा आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांक विश्वासा घेवन मतदारसंघ जे ठरयतले ते प्रमाणे म्हाजो निर्णय आसतलो। पूण म्हाका इलेक्शन फुडलें लडोवप हें गरजेचें आसा, कित्याक म्हाज्या मतदारसंघाक गव्हर्मेंटाची जी डेव्हलपमेंट वर्क आसा ती पेंडींग आसा, कित्या खातीर पेंडींग आसा हें उत्तर हांव फुडल्या इलेक्शनाक मेळोन